तांचे हांवें खूब ट्राय केले तरी सुद्दां नोट करपाक तांचे कडेन टॅटू तोंडा हाजेर हातार बी आसा कितें आसा पळयलें टोटल मास्क घालून प्लस आमचीच हेल्मेटां घालून आयल्या आनी तुका कांयच कळना ते कितें म्हणून कशें दिसता म्हणून पूण तांचें कितें आसलेलें ते आर नॉट व्हेरी प्रोफेशनल चोर न्ही ते हांव अशेंच दोग जाणां गट जाल्यार ते बॉब मारता इसको ये बहुत लटपटा रहा इसको मारो कुछ करो हमको छोड़ नहीं रहा अशें म्हणटाले मग ताजे वयल्यान म्हाका कळटा आनी म्हाका त्या आसणे एक एक ब्लेड मारत आसता ते तकलेचेर म्हाका 7-8 तरी रॉड मारल्या तांच्या चावी लास्टाक बायलानूच दिली म्हाकाच खबर ना म्हाका बी भंय जाल्लो चेडवा कितें हम बी करत म्हणून नहीं तो इसको लेके जायगा म्हणटाले ते चेडो मारा बेटी को हम लोग लेके जायगा असले चेडू आमकां मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट कित्याक ते चेडवान वचून भायर काळखान इतले भर काळखान 3 जाल्या तेन्ना उठून लोकांक उठोवप आनी परतून भितर येवन भितर ताणें दार मोडलें एंट्रन्स डोर धाप करून उडयलें मोडून आनी चावी खंय भायर बी लॉक आसा चावी सोदता मागीर ताका याद जाली चावी हांगा आसा बाबाचे एक पर्सान आसतली म्हणून तातूंतल्यान ताणें म्हाका धरून लिफ्टान घालून सकयल व्हेलो आनी ते लेबर रोखडेच नेबर म्हजे आयले म्हाका घेवन रोखडोच जीएमसी शिफ्ट हांगा शिफ्ट केलो चिखली कॉटेज हॉस्पिटल